सो 21 तारखेच्यान असेंब्ली सेशन. सो कशें आसतलें फॉर असेंब्ली सेशन 15 दिसांनी? 15 दिवसांचे असेंब्ली सेशन जे आसा न्ही की पावसाळ्या अधिवेशन हें लेंथी आसता, सादारणशे 15 दिसांचें लेंथी अधिवेशन आसा. रुटीन जे आमी आतां इतले हांवें 3 सेशनां लेंथी सेशनां कंडक्ट केली फाटली 3 टायम म्हणटा अशें. आनी हातूंत चेंजीस कांय आसचे ना की रुटीन जें चलता तशें आसता. आतां एक तर रुटीन जाल्लें तें. सो प्रायवेट रेजोल्युशन बिल साहेब आतां मागे हें केल्या तेणें आयल्या वो कितें येयल्या वो ताजे डिटेल आत्तां येतले अशें ना की आनीक थोडे दीस वतले. ओके. म्हणजे प्रायवेट रेजोल्युशन किंवा बाकी स्टार्ट क्वेश्चन जे आसा न्ही त्या संदर्भात तें डिटेलिंग जें आसा न्ही फुडलें आत्तां स्टार्ट जाता न्ही आनी फुडले एक 8 दिसांनी येतले सगळे. फाटल्या दिसांनी ऑपोजिशनान म्हटलें 18 आहा ते 15 दीस केले बा म्हणून. सो हेजेर रिजन कितें आशिल्लें? एक हांवें हाजे पयलीं सांगलां की असेंब्ली कितले दीस आसची हो विशय आसा न्ही कॅबिनेटाचो विशय आसा. कॅबिनेटान एप्रूव केले उपरांत जो आसा न्ही तो कंडक्ट करप जो आसा न्ही ताजो विशय पूर्णपणे ताजो बिझनेस आसा न्ही तो सांबाळप जो आसा म्हजें काम आसा. म्हणजे 15 दीस हे कमी न्ही अशें म्हाजें दिसपान की त्यामुळे 15 दीस जे आसा न्ही ते सारके जर आमी जर म्हणजे ऑपोजिशन किंवा सत्ता रुलिंगांनी वेवस्थीत जर काम केलें आसत जर जायत न्ही खूब काम जावपा येता. पूण 18 दिसाचे 15 दिसांनी मेकअप करूंक जाता म्हणटा. हांव 18 दिसांचें अशें म्हणना तुका. एके दिसा आमकां असो अनुभव येता की शेवटी लास्टाक 3-4 दीस आसा न्ही बिझनेसूच व्हडलो नासता हें लक्षांत येता. पूण हाजोच अर्थ न्ही की हांवें की 18 दिसांचे कमी हांवें केले अशें तो भाग ना तो. पूण तो एक सगळ्यांनीच जे आसा न्ही ऑपोजिशनान सुद्दां रुलिंगांनी सुद्दां सगळ्यांनी आसा न्ही की बिझनेस जर वेवस्थीत जर हाडलो आसत जर जायत न्ही कामकाज जर वेवस्थीत चलत जर जायत न्ही 15 दिसांनी खूब काम जावपा येता. सो ऑपोजिशन हॅज एवरीबडी वील बी गेटिंग इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी एज फार एज क्वेश्चन्स एवरीथिंग म्हणटाले. आतां पर्यंत जे आसा न्ही सगळ्यांक हांवें म्हणजे असेंब्ली बरी चलची म्हणजे विधायक कामा खातीर काम जे आसा न्ही त्या असेंब्लीन जावचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही ऑपोजिशनाक सुद्दां बरी संदी दिल्ली आसा आनी सत्ताधारीक सुद्दां बऱ्यापैकी संदी दिल्ली आसा. म्हणजे फाटले म्हाका दिसता की आज पर्यंतचे म्हणजे फाटले 3-4 वर्सांचे आतां हें 4थी वर्स जाता की त्यामुळे म्हजेर कोण तरी नाराज आसा अशांतले अशें बाबा ना. एक समाधानकारक जे आसा न्ही सगळे चलिल्ले आसा आनी त्यामुळे रुलींग आनी ऑपोजिशन समाधानी आसा अशें म्हजें स्वताचें ओपिनियन आसा.